सध्या तुमच्या गावात लायटीची जाल्लो आसा, कितें जाला एक्झॅक्ट सध्या? लायटी प्रॉब्लेम म्हणल्यार डेली रातची लायट आसना. रातची सांज जाली की लायट वयता. ती कितें केबल घातल्यार हें आमकां प्रॉब्लेम जाले कडेन आसा. आनी ते फोन करपा जर गेले न्हू जाल्यार फोन तेंगे हें जायना, रिसीव करना ते. आतां कितले सुमार म्हयने जाले वर्सांनी हो इश्यू चालू आसा तुमचो? हो केबल घातल्यार प्रॉब्लेम हे सांजे वयल्याच प्रॉब्लेम. आमगे हे सायड एरियांनी लायट आसना. तो एक फेस आसना हे सायडीच्या वयच्या गांवकराडा पळय आसता. तर सांजे वयले जाता लोकां सदां डेली प्रॉब्लेम आसता. लोक म्हाका फोन करता. मागीर हांव जे तांकां फोन करपाक गेल्यार तेंगे रिसीव करना ते फोन. मागीर त्या सारी लायटमॅनाक फोन करून मागीर तांकां हें करून तांकां फोन लावचे पडटा. स्टाफ बीन कितें कमी आसा तेंचो? स्टाफ आमचे 4 जाण आसा ते. एक लायटमॅन आनी हे सगळे हेल्पर ते. आनी ह्या बाबत तुमी डिमांड बीन कितें केल्लो अशें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन की स्टाफ? आमी मिटींग जनरल बॉडी तांकां जे फोन करून तेन्ना सांगल्या पळय तो म्हणटालो आनी एक लायट हेल्पर घालता, पूण तेणे आज पर्यंत तो घालूना. हेका जाता तेजे कडेन प्रॉब्लेम जाता न्हू. एरिया चड पडटा? एरिया चड पडटा. 7 वार्ड न्हू. मुंदळ, मळकर्णे, नागवे, देवळामळ, मागीर गांवकराडा, मागीर राजंबो, हे सगळे आमगे वाड इतली वाड जाता. आतां एश्युरन्स कितें मेळ्ळें तुमकां तेंचे कडल्यान डिपार्टमेंटा कडल्यान? काय ना, पूण तेंगे हे काय ना हे ना सांगता ते लेक्चर दिता पूण काय इश्यू ना तेंगेलो. आतां वचून ते डायरेक्ट हांगा वयता सत्यमार वयता, हांगा केबला फॉल्ट म्हणटा. सो आतां हो प्रॉब्लेम अजून पर्यंत चालूच आसा. पूण आतां तुमी हेजे मुखार स्टेप कितें घेतले अशें लोकांक हो प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट करपाक? आमगे आतां हें आसा पळय मिटींग आसा पळय तेन्ना आमी एक हें घेतले. कित्याक जेई आपोवपाचो नाल्यार आनी तांकां स्टाफ कोण येता तांकां आपोवपाक, नाल्यार आनी जावपा ना. जेई आपयले जाल्यार जाता तें, नाल्यार जायना. तेणी कित्याक धाडटा म्हणलें न्हू, आज पर्यंत धाडूना तेणी. लायट ना म्हळ्यार लायटी डिपार्टमेंट जें पळय आसा, लायट गेली जाल्यार जवळ जवळ काल आनी लायट गेल्ली. काल 11 लायट गेल्ली, रातची 9 सुमार येयला. आनी लायटी डिपार्टमेंटाक जर फोन केले, हांगा जेई जावं येई ते फोनूय घेयना. डायरेक्ट पणजी जर फोन केलो जाल्यार थंयच्यान ते रजिस्टर करता आनी मागीर तांकां कॉल आवट करता. परत हांगा जर ते येयले लायट ते म्हणटा डायरेक्ट गेले कडेन आसा. अशी हे लायटी डिपार्टमेंटाक गती जाले कडेन आसा. जेई आनी येई तेंगेले सामकी बेबंस आहे. दुसरी म्हणल्यार आतां जी लायनमॅन आसा हांगा ते दीमभर खंय कडये वचोन रावतले. आतां कितें झाडां मारपाची जावं कितें निवळसाण करपाचें, वाली वयता खंय शॉर्ट जाता तें तेंगे काम कांयच आसना चड. आतां खंय गेले म्हणटकीर तें करपाचें आनी केलें जाल्यार हें करना ते. पूण मागीर गाडी घेवन येवपाचें, निसण घेवन येवन ते ऑफिसांत येवन करपाचें हें कांयच आसना. फक्त घरा कडेन कितें केलें जाल्यार तेका फ्यूज बीज गेले जाल्यार ते घालपाचें. अशी हे लायटी दुर्दश जाले कडेन आसा. लायट म्हणजे कंटिन्यू अशें म्हणून लायटूच आसना. Like, subscribe, and get notified.